Radhika represent Raj, social worker. आईच्या आमचे गोयचे पदाचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत याच्या बर्थडेच्या निमतान आयज युवा मोर्चान एक ल्हानसो कार्यक्रम घडोवन हाडला आनी त्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं आमचे सालिगांव वासीचे आमदार तशेंच जीडीपीसी चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, युवा मोर्चा अध्यक्ष करण गोडेकर, मंडळ अध्यक्ष गौरेश मडकयकर, आमचे बाकीचे सगळे नाव घेना सगळे दीपक भाई, रमेश भाई, सरपंच सुजा पेडणेकर, सगळे पंच मेंबर तांकां रोखडेच मिटिंग वचपाचें आसा सगळे दिसपाक. आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आमचो आमदार
सविस्तर सगळ्या तुमकां म्हायती सांगतलो. ही जे तरेन गोंय राज्याची उदरगत करपाचे ध्येय आमच्या चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान घेतलेले आसा. स्वयंपूर्ण गोवा करपाचो प्रयत्न जाता आसा आनी तो करपा खातीर आमी तांकां मोठ्या सगळे स्टुडंट जावं आमी सगळ्यांनी मोठ्या संख्येन तांकां सपोर्ट करपाक जाय, तांकां हेल्प करपाक जाय. आमदार आपल्या तरेन जी सारको कॉन्स्टिट्युएन्सी जी उदरगत करपाक जाय त्या मोठ्या वाटचालीन तो करीत आसा. मोठे मोठे प्रकल्प ज्या आमच्या सारको कॉन्स्टिट्युएन्सीचे वर्सां जे जावंक नासले ते प्रकल्प आमदार ह्या सारको कॉन्स्टिट्युएन्सीन करीत आसा आनी सगळें जाता डॉक्टर प्रमोद सावंत हेच्या सपोर्टान. जेन्ना जेन्ना आपलो प्रपोजल घेवन तेजे कडेन वयता तेन्ना तेन्ना हे प्रपोजल पास जावन येता आनी आमच्या ह्या मतदारसंघात जावं ते उदीक जावं ते रस्ते जावं ती लायट जावं ते आमचे कितें बजेट हॉल व्हडले जाता अशे कितलेशेच प्रकल्प जे पेंडींग आसता सगळे प्रकल्प ताणें आपल्या हातीन घेवन ही कामां वाटचालीक आसा आनी हेचो सपोर्ट सगळ्यां आमच्या मतदारसंघाच्या लोकांचो ताका मेळटा म्हणून ती कामां फुडें वयता. तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन भुरग्यां कडेन सगळ्यांक मागता की तुमी सुद्दां जे तुमचे ह्या स्कुलान तुमी शिकता बरें शिकपाक जाय. आमी सुद्दां ह्या स्कुलान शिकले म्हणून आयज आमी ह्या स्थानाचेर आसा. कारण जे जे लोक ह्या स्कुलान शिकलेले आसा सगळे बरे बरे स्थानाचेर पावले आसा. कोण सायंटिस्ट जाल्ले आसा, कोण डॉक्टर जाल्ले आसा, बरे बरे लोक बरे बरे शिकून फुडें पावले आसा. तुमचे कडेन सुद्दां मागता हे टिचर्स आसा तुमकां शिकयता तांकां मान सन्मान बरे तरेन दिवचो तुमी आनी बरे तरेन शिकचे. आयज ह्या कार्यक्रमाक सगळ्या आत्मी येयला सगळ्यांत चडांत चड देव बरें करता. मागीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करता. घेतलेले आसा त्याच फंक्शनाक आमी आयज प्रगती हायस्कूल वेरें हाजीर आसा आनी आमच्या ह्या फंक्शनाक आमच्या मंचाचेर आसा आमचे एक जिल्हा पंचायत मेंबर संदीपबाई, आमची गांवची सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, मंडळ अध्यक्ष भाजप साळगांव गौरेश मर्तेकर, युवा मोर्चा अध्यक्ष करण गोळेकर, जनरल सेक्रेटरी आमचो अमरनाथ साळगांवकर, मंडळ जनरल सेक्रेटरी दीपक राणे, नॉर्थ गोवा बीजेपी सेक्रेटरी रमेश गाडी, आमचे प्रगती स्कुलाचे चेअरमॅन प्रकाश कलागुटकर, ट्रेजरर मोहन कलागुटकर सर, पंचायत मेंबर नयना नाईक, संगीता भोसले, तसेच फुडें मुख्यमंत्री युवा मोर्चाचे आमचे पदाधिकारी, प्रिन्सिपल कलंकर आणि सगळे टीचर्स आणि माझे सगळे स्टुडंट्स आयज खुशी भोगतात की आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतांचो बर्थडे. फक्त 2 मिनटां म्हणजे तुमकां पॉलिटिकल कार्यकाळ करून सुरवात केलो सांगता. ते डॉक्टर म्हणून गव्हर्नमेंट सर्वंट म्हणून बऱ्या तरेन बऱ्या कॅन्डिडेट ऑफिसर म्हणून ते हेल्थान काम करताले तेन्ना मनोहरबाई पर्रीकर तेंचें लक्ष तेंचेर पडलें आनी ती मनोहरबाईन तांकां सांगलें की म्हाका दिसता की तुज्या भशेन भुरगे तुज्या भशेन कर्तृत्व आमकां आमच्या राजकारणात जाय आनी ताका लागून डॉक्टर प्रमोद सावंत हे कॅन्डिडेट ऑफिसर आसतना सुद्दां तेंच्यांनी आपले गव्हर्नमेंट जॉबाक रेजिग्नेशन दिलें आनी ते पयल्या फावटी सांखळे मतदारसंघांतल्यान 2012 वर्सा सांखळे मतदारसंघाच्या लोकांनी तांकां निवडून दिले. हांगच्यान एक्टीव पॉलिटिक्स तेंची 2012 सुरवात जाली. जेन्ना 2012 ते इलेक्ट जाले बीजेपी टिकेटीचेर तेन्ना ते बीजेपी स्पोक्सपर्सन म्हणून तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी पार्टीन दिली. रोखडेच फुडें वचून 2014 ते जीएसआयडीसीचे व्हायस चेअरमॅन म्हणून तेंच्यांनी कार्यकाळ सांबाळ्ळो. परतून 2017 इलेक्शन जिखून येवन ते ऑनरेबल स्पीकर म्हणून तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली आनी तेंच्यांनी ती बऱ्या तरेन आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी फुडें व्हेली. आपल्या सामको शांत स्वभाव आनी सामको जिद्दीन काम करपी असो एक तरुण राजकारणी आमच्या बीजेपी कडेन आशिल्लो आनी जेन्ना 2019 आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी पयलींचे डिफेन्स मिनिस्टर मनोहरबाई पर्रीकर ते भायर पडले तेन्ना बीजेपी कडेन एक क्वेश्चन आशिल्लें की आतां फुडें कोणाक चीफ मिनिस्टर करप काय म्हणून. मी तेन्ना तांकां डॉक्टर प्रमोद सावंत जे सामके नेटान काम करपी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून आपल्या गोवा राज्याक जीएसआयडीसी म्हणजे त्यांनी कारभार सांबाळ्ळो, आमचे स्पीकर म्हणून तेंच्यांनी तेन्ना कारभार सांबाळ्ळो आनी सामके नेटान आनी डायनेमीक पर्सनॅलिटी तेच्या तरेन काम करताले. पार्टीन तांकां चीफ मिनिस्टर फुडें चीफ मिनिस्टर जावचो अशें तांकां रिस्पॉन्सिबिलिटी दिली
आणि सिन्स 2019 त्या आयचे दीस पर्यंत डॉक्टर प्रमोद सावंत बऱ्या तरेन काम करीत आसा. ते चीफ मिनिस्टर जावन त्यांच्या मनात फक्त एकूच हे आयिल्लें की आमचें गोंय जे आसा हे स्वयंपूर्ण कशें जावचें. स्वयंपूर्ण म्हणजे आमच्या ताकदीचेर आमी गोंय कशें फुडें व्हरपाचें. कितें जालें, हे पयलींचे जे सरकार आशिल्लें तेंच्यांनी भरपूर लोन घेतलेलो आनी आमकां एक्सचेंजर आमची स्ट्रेटेजीक ट्रेजरी आमी म्हणटा तितून इतलो लोन आशिल्लो आनी ताका लागून तेंचे विचार आशिल्ले की लोन केन्ना फेडटले आनी केन्ना आमी स्वयंपूर्ण जातले, आमचे शेतकारी केन्ना स्वयंपूर्ण जातले, आमचे बिझनेसमॅन केन्ना स्वयंपूर्ण जातले, आमचे गांव केन्ना स्वयंपूर्ण जातले. सो म्हाका दिसता हे स्वप्न घेवन ते 2019 तेंच्यांनी जी सुरवात केल्या ते आयचे दीस पर्यंत ते गोंयांत आनी गोंयकारांक लागून काम करीत आसा. त्यांची डायनेमिक पर्सनॅलिटी आणि त्यांचे एक नर्म आणि थंड स्वभाव आणि ग्रासरूट लेवलावर काम करपी, केन्ना तुमी ताका तापताना पळोवचेना, केन्ना कोणाकडे रिएक्ट जावतना पळोवचेना, अशे नम्र स्वभावाचे आमचे चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा. आणि खरेंच तांकां आमी आमच्या गोंयांत तेंच्यांनी भरपूर काम केलेलें आसा. आणि काम करता आसतना इन्फ्रास्ट्रक्चर तेंच्यांनी बांदलां, इन्फ्रास्ट्रक्चर बांदता आसतना ह्युमन डेव्हलपमेंट कशें जावचें हेजेरूय तेंच्यांनी भरपूर भार दिलेलो आसा. आतां सुद्दां पळयता आसतले की वुमन एम्पावरमेंट कशें जावचें तेजेर तेंच्यांनी भार दिला. स्पेशली एड्युकेशन सेक्टरान मॅक्सिमम तेंच्यांनी स्कुलां आमच्या गव्हर्मेंट फंडांतल्यान RDA जावं DSIDC जावं स्कुलां गांवांतली रुरल एरियात ती कशी बांदप हे तेंचे कडल्यान शिकलेले आसा. कितें म्हणटाले प्राधान्य जें आसा हें सदांच एड्युकेशन सेक्टराक दिवपाक जाय. एड्युकेशन जर आमची भुरगीं जर सशक्त जाली, आमच्या भुरग्यांक जर बरें एड्युकेशन मेळ्ळें स्पेशली रुरल एरियान जाल्यार फुडें आमचें स्वयंपूर्ण गोंय जावपाक लागून आनी आत्मनिर्भर भारत जावपाक लागून जे तेंचें स्वप्न आसा हें पूर्ण जातलें. आनी तेकाच लागून म्हाका दिसता एक युवा मनशान बरें एक स्टेप घेतलेलें आसा की तांचो बर्थडे जो आसा तांचो वाडदिवस जो आसा तो स्कुलांनी वचून भुरग्यांच्या मदीं सेलिब्रेट करपाचो. आनी हांव कौतूक करता करण गोवेकर आनी अमरनाथ साळगांवकर पुराय टिमी तेंच्यांनी आयज वेळार स्कुलान आयल्या आनी आमचे सगळे माणकुली भुरग्यांच्या मदीं हो बर्थडे सेलिब्रेट तेंच्यांनी केला. हे फक्त आमकां एक मेसेज पावपाक लागून की हय ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराक एड्युकेशन सामकें सिरियस घेतलेलें आसा. आमचे भुरग्यांचे फ्युचर जे आसा हे तेंच्यांनी सिरियस घेतलेलें आसा. आमचे भुरगीं फुडें पावून आतां संदीप भाई सांगलो तशें कोण डॉक्टर जाले, कोण सायंटिस्ट जाले, तशीच ह्या स्कुलांतली आतां जी आसा भुरगीं ती फुडें सरची, कोण राजकारणी जावची, कोण एअरफोर्सान वचचे, कोण डॉक्टर जावचे, इंजिनियर जावचे, एडवोकेट जावचे, सायंटिस्ट जावचे, हेच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरांचें स्वप्न आसा. आनी तेंचें स्वप्न फुडें व्हरपाक लागून आमी सुद्दां तेंच्या वांगडा हातान हात घालून काम करतात. आनी युवा मोर्चा जे आमकां सदांच सशक्त करीत आसा तेका लागून आयज आमी तुमच्या स्कुलान आयिल्ले आसा. आनी ह्या स्कुलान आमी हो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताचो बर्थडे सेलिब्रेट करता. सगळे आपापल्या कामांनी बिजी आशिल्ली, सरपंच मॅडम सुद्दां तेका मिटींग आशिल्ली, पूण ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचो बर्थडे तो स्कुलान सेलिब्रेट करपाक जाय म्हणून सगळ्यो गजाली सायडीन दवरून आयज हे सगळे जे मंचार बसल्या प्रकाश भाईको देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक काल कॉल केलो रोखडेच तांच्यांनी म्हटलें की हय आमच्या स्कुलांनी तो बर्थडे सेलिब्रेट करुया. पूण इतलो मान आनी सन्मान आमी डॉक्टर प्रमोद सावंत भितर दिलेलो आसा. आमच्या मनांतलें भितरलें जेन्ना प्रेम कोणाचेर आसता तेन्ना म्हाका दिसता आपले डेली लायफ जे आसा सायडीन दवरून आमी भुरग्यांच्या मदीं आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो बर्थडे सेलिब्रेट करपाक लागून आयज आमी फगडी स्कुलान आयिल्ले आसा. प्रकाश हांवें सांगलो तशें आमचें स्कुलाचें कितेंय काम आसूं जावं स्कुलाक लागून कितें गरज आसूं आमी हांव आसूं म्हज्या जिल्हा पंचायत मेंबर आसूं, आमची सरपंच आसूं, पंचायत मेंबर आसूं, तर ही पुराय टीम म्हाका फुडें आसा ती आसूं आमी सदांच फुडें आसतले. हेजे फुडें सुद्दां वेगळ्यो गरज्यो कितें गरज आसा आमच्या स्कुलाचे म्हणजे चेअरमॅनान आनी तेंच्या सगळ्या मेंबरांनी आमकां सांगचें आनी जे जे लागतले स्कुलाक आमी फुडें सुद्दां व्हरपाक कितें लागतलें आमी पुराय करपाक रेडी आसा. आनी एकदां तुमकां सगळ्यांक टायम दिवन आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हांचो बर्थडे सेलिब्रेट करपाक लागून आनी आमच्या मदीं स्कुलांनी सेलिब्रेट करपाक लागून तुमी सगळ्यांनी आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिली म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा म्हाजी दोन काबार करता. थँक्यू. Thank you, sir, for your valuable thoughts and immense support. Okay.